म्हणून बाब तुम्ही सध्या आता पयला आसतले की गोंयभर दोंगर कापण्याचो विषय बरोच गाजता, आता थंय दोंगर कापणी चालू आसा, या विशयाचेर तुमकां कितें म्हणपाचें आसा? नमस्कार. दोंगर जे आसा पळय ते काय कोणाच्या बापायचे न्ही अशें कोणी तरी म्हटलां आनी तो कोण तो मनीस हांव तुमकां सांगता मागीर एक दीस. पण लक्षांत दवर की तुज्याय बापायचे न्हय किंवा म्हज्याय बापायचे न्हय आनी कोणाच्या बापायचे न्हय. हे नॅचरल रिसोर्सीस आसा पळय ती त्या देवान क्रिएट केल्या. आता सगळ्यात इम्पॉर्टंट गजाल भुतानी म्हणून तो थंयसर प्रोजेक्ट येता खंय सांकवाळे. बाबा हो कोण आसा पळय तो नोयडाचो कोण तरी कंपनी ती दे आर कम हियर आनी आतां कन्स्ट्रक्शन करूंक सोदता आनी पॉवरफुल विला बीन तांच्यांनी डिझायन केल्या. दुसरी गजाल हांगासर आमगेले वेऱ्यां थंयसर तांच्यांनी सगळें लीप करून दवरला आनी थंय खंय DLF येता. आतां हे दोगूय जाण जे आसा पळय नोयडा आनी दिल्ली एकामेकाक तेंकोन आनी अशें आयकूंक आयलां की ह्या दोगांचे जे रिलेशन आसा पळय दिल्ली असल्या कारणान तांचे खंय क्लोज कनेक्शन विथ मिस्टर मोदी आर प्रायम मिनिस्टर. आनी अशेंय आयकूंक येता की जे कझिनोवाले आसा पळय गोंयांत ते खंय सामके घट खंय तांकां तांच्या रिलेशनान खंय ते हांगासर आयल्या की भियो नाका तुमी, आमी तुमच्या बरोबर आसा, तुमकां जाय ते करा, जाय ते प्रोजेक्ट तुमी करा, आमी आसा अशें कोणी म्हटलां कझिनोवाल्यांनी. आतां ह्या कझिनोवाल्यांक इतलें डेरीन खंयच्यान रे बाबा सांगपाक आनी हे जे व्हडले प्रोजेक्ट ते आतां हाडटा. हाका फाटल्यान पाठबळ दिणारे गोंयचे प्रमोद सावंत सरकार, भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आनी नॅशनल लेवलाक नरेंद्र मोदी. हांवें अशें म्हटलें कित्याक की म्हाका एक सांगा बाबानो, तुमी हांगा वेवसाय करूंक आयल्या, हो वेवसाय न्हय की जमिनी मरे काबार करपाक आयल्या तुमी. गोंयच्या जमिनींचेर आज सगळ्यांचो दोळो आसा. फक्त ते गोंयकारांक मरे सोडा, फक्त पांयां पडटा नाल्यार गोंयचे लोक न्हू शेवटी आतंकवादी जातल्या. कित्याक खबर आसा, स्वताचें अस्तित्व सांबाळून दवरच्या खातीर. आमचें अस्तित्व म्हळ्यार कितें? आमचें अस्तित्व आमचे दोंगर, आमचें अस्तित्व म्हटल्यार आमचे झाडां पेडां ते झरे ती जनावरां ते पक्षी आमचें अस्तित्व. ज्या दिसा ही नॅचरल ब्युटी वतली पळय आमच्या गोंयांत कोणूय येवचो ना, कुत्रो सुद्दां येवचो ना गोवा पळोवपाक. ते बिचीस आसा न्हू ते बीच सुद्दां पळोवपाक येवचो ना. लोक गोंयांत कित्याक येता? नॅचरल रिसोर्सीस नॅचरल ब्युटी आसा म्हणून ताज्या खातीर येता. अंदाज कर बिचांचेर जेन्ना दोंगरा वयली माती व्हांवन येतल्यान जेन्ना बिचार पडटली पळय थंय रेंव आसची ना, थंय कितें आसतलें? माती आनी ती माती मरे खावन पोट भरा मागीर. ताज्या खातीर तुमकां सांगता गोंयकारांनो, जायात जागे. आमी जागे करपाक ना, तुमी स्वता जागे जावपाक जाय. वेऱ्यां वायनाड जावपाक टायम लागचो ना. भुतानी प्रोजेक्ट सांकवाळे वायनाड हे नेक्स्ट वायनाड जावपाक टायम लागचो ना. फक्त मरे मातशें लक्षान घेया आनी मनांच्यान काळजांच्यान राजकारण न्ही हे आनी राजकारण करूं नाकात. जेन्युअनली ह्या विशया संदर्भान मरे जागृत जाया आनी लोकांक जागृत करा. आमची धर्तरी आमची जमीन जागे वाचोवपाची गरज आसा. देव बरें करूं. धन्यवाद.